स्पीकर सर, थोड्या भितर जर सांगपाचें पडलें जाल्यार हे अर्थसंकल्प म्हणल्यार बाजारांत विकते घेतिल्ले चिप्साचे पाकिटा भशेन. आमचो मायकल लोबो जो उलयतना तो उलोवपाक लागलो चिप्साचेर, म्हणून म्हाका याद जाली चिप्सांची. तुवें स्टार्ट केलें बिचोले आमी आपूण गेलो आनी थंय ते चिप्स करतात आनी ते भायले लोक आयले चिप्स घालून. चिप्साचेर तूं उलयतालो, याद आसा तुका उलोवण? सो चिप्साची म्हाका याद आयली. हे बजेट आमचे चिप्सा भशेन. चिप्स कितें बरें हें आसता, भायल्यान सोबीत दिसता, तें पॅकेट बी बरें आसता, पूण फोडलें न्ही जाल्यार भितर चिप्स इतल्यो मेळटा उरिल्ली सगळी हवाच. सो हांवें एक चिप्साचें पॅकेट हाडलें पळोवपाकूच. हांवें पळय हवा कितली पळय हाजे भशेन तें स्पीकर सर. तें म्हाका भायरूच मेळ्ळें, आमच्या हातून मेळटा हें. आनी ते सारकें म्हाका मायकल लोबोच्या चिप्साची याद जाली स्पीकर सर. हें बजेट सारकें चिप्सा भशेन. ते जर उगडे केले जाल्यार इतलेच चिप्स, हवाच चड, खाण कमी. तें हें बजेट तितलेंच हांव एनालायज करूंक सोदतां. चाल या पुढे.